नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. केंद्रीय अर्थसंकल्प हो मानव केंद्रीत आसा आनी पथदर्शी सुदारणा सयत भारताची बुन्याद घटमूट करता अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हळां. केंद्रीय अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन हांणी सुदारणा आधारीत आनी लोकप्रधान असो विकसीत भारत अर्थसंकल्प सादर केला अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. तुये हॉस्पिटलाच्या नव्या वास्तूचें उक्तावण आयज जालें. पणजेत गोवा पुस्तक महोत्सव 2026 4 ते 8 फेब्रुवारी 2026 मेरेन नामनेच्या व्यक्तींच्या हाजेरीत जातलो. आतां पुराय खबरो. अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन हांणी 2026-27 केंद्रीय अर्थसंकल्प सादर केलो, जातूंत उत्पादन, मुळाव्यो सुविधा आनी रोजगार निर्मितीक नेटान चालना दिल्या, तर कर आनी सीमाशुल्क वेवस्था सोंपी करपाचो प्रस्ताव मांडला. केंद्रीय अर्थसंकल्प हो मानव केंद्रीत आसा आनी पथदर्शी सुदारणा सयत भारताची बुन्याद घटमूट करता अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हळां. हे इतिहासीक आनी देशाच्या सुदारणा मार्गाक गती दिवपाक आनी दीर्घकालीन विकासा खातीर उत्प्रेरक म्हणून तांणी वर्णन केलां. ऐतिहासिक है, इसमें देश की नारी शक्ति का सशक्त प्रतिबिंब झलकता है. ये बजट अपार अवसरों का राजमार्ग है. ये बजट वर्तमान के सपनों को साकार करता है और भारत के उज्जवल भविष्य की नींव को सशक्त करता है. ये बजट 2047 के विकसित भारत की हमारी ऊंची उड़ान का मजबूत आधार है. अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन हांणी मांडिल्लो अदमासपत्रक विकासाभिमुख आसा. 2047 मेरेन विकसीत भारताचें सपन साकार करपाक हे अदमासपत्रक मार्गदर्शक थारतलें अशी प्रतिक्रिया असोचेमचे अध्यक्ष मांगिरीश पै रायकार हांणी दिल्या. नमस्कार, हांव मांगिरीश पै रायकार. आज ह्या बजेटान विविध क्षेत्रांत सगळ्याक तांणी एक घटाय दिल्ली आसा. देखीक आरोग्य, एज्युकेशन, इन्फ्रास्ट्रक्चर, इंडस्ट्री आणि युवा शक्तीचेर भर दिवन तांणी ही एक मोठी मोख आंखिल्ली आसा. केंद्रीय अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन हांणी सुदारणा आधारीत आनी लोकप्रधान असो विकसीत भारत अर्थसंकल्प सादर केला. भांडवल खर्चात वाड, नाल्ल आनी काजू उत्पादनाक अर्थीक मजत, वखदां आनी उद्देगा खातीर खाशेली तजवीज हाका लागून शेतकारांची येणावळ वाडटली आनी संवसारीक अर्थवेवस्थेच्या दिशेन चालू आशिल्ली भारताची प्रगती नेटान जातली अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. केंद्रीय अर्थसंकल्पाक मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांचे सयत मंत्री तशेंच सत्ताधारी आमदारांनी येवकार दिलो. मुखेलमंत्र्या सयत हेर मंत्री तशेंच आमदारांनी आपापल्या वाठारांत स्क्रिनीचेर अर्थसंकल्पीय भाशण आयकलें. फार्मागुडी फोंड्या हांगाच्या PS रवी सीताराम नायक महाविद्यालयाच्या कोंकणी विभागान 4 फेब्रुवारीक कोंकणी राजभास दिसा खातीर खासा कार्यावळ घडोवन हाडल्या. गोवा कोंकणी अकादेमीच्या जोड पालवान ही कार्यावळ आयोजीत केल्या. नामनेचे साहित्यीक N. शिवदास ह्या कार्यावळीक मुखेल सोयरे म्हूण हजर आसतले, जाल्यार साहित्यीक रामनाथ गावडे मानाचे सोयरे म्हूण कार्यावळीक उपस्थित रावतले अशें PS रवी सीताराम नायक महाविद्यालयाचे प्राचार्य विकास पिसुर्लेकार हांणी कळीत केलां. अंदूचो शिगमो गोंयच्या 19 वाठारांनी 5 मार्च ते 18 मार्च ह्या काळांत जातलो. तातूंत पारंपारीक सांस्कृतीक कार्यावळी आनी उत्सवाच्यो अश्यो कार्यावळी जातल्यो. शिगम्याचे खाशेले अशें आकर्शण म्हळ्यार रोमटा मेळ. प्रत्येक रोमटा मेळाच्या गटांत सुमार 150 कलाकार वांटो घेतले. हे शिवाय पारंपारीक तशेंच सैम आनी हेर तरेच्या चित्ररथांची मिरवणूक जातली. सांजवेळा 4 ते राती 10 मेरेन थारिल्ल्या वेळा भितर सगळ्यो कार्यावळी सोंपच्यो हे खातीर यत्न जातले अशें पर्यटन संचालक केदार नायक हांणी पणजी पर्यटन भवनांत आयोजीत केल्ल्या पत्रकार परिशदे वेळार सांगलें. अंदू शिगम्याच्या साधन सुविधांक दिता त्या अर्थीक मजतीत 1 लाख रुपया वाड केल्या अशी म्हायती केदार नायक हांणी दिली. तुये हॉस्पिटलाच्या नव्या वास्तूचें उक्तावण बद्द 12 वर्सां उपरांत आयज जालें. ह्या फुडें तुये वाठारांत वैजकीय महाविद्यालय आनी नर्सिंग महाविद्यालय स्थापन करतले. ह्या प्रकल्पाक थळाव्या लोकांनी तेंको दिवचो. गोंयची लोकसंख्या वाडटा तशेंच राज्यांत येवपी पर्यटकांचो आंकडो लेगीत वाडटा. ह्या फाटभुंयेर बरी भलायकी सेवा दिवपा खातीर हें हॉस्पिटल म्हत्वाचें थारतलें अशी घोशणा मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी हॉस्पिटलाचें उक्तावण केल्या उपरांत केली. फुडल्या 6 म्हयन्यां भितर ऑपरेशन थिएटर सुविधा कार्यरत जातली, जाल्यार आवश्यक तें मनीसबळ हांगा घेवपाची प्रक्रिया सरकारान सुरू केल्या. गोंयांत वैजकीय शिक्षण घेतिल्ल्या आनी खाजगी प्रॅक्टीस करपी दोतोरांनी हेर राज्यांत वचून सेवा दिवचे परस गोंयच्या सरकारी हॉस्पिटलांनी सेवा दिवची. तांकां हेर राज्यांनी दिता तितलोच पगार हांगा दितले अशें आवाहन ह्या वेळार मुखेलमंत्र्यान केलां. आज आम्ही पळयता की पेडण्यातल्या ह्या गव्हर्नमेंट हॉस्पिटल अँड रिसर्च सेंटर तुवें ह्या हॉस्पिटलात आम्ही आज विच इज अ लिंक फॉर द गोवा मेडिकल कॉलेज. वेन इट इज अ लिंक हे आम्ही फक्त लोकांच्या दोळ्यांक उदक लावपा खातीर लिंक न्ही. ऍट प्रेझेंट स्टेजीचेर म्हणजे इट इज अ मेडिसिन आसतले, ऑर्थोपेडिक आसतले, डेंटल आसतले, एक्सरे आसतले, ह्या सारकिल्यो सगळ्यो फेसिलिटीज आयच्यान सुरवात जाल्ल्यो आसा. फाल्यां सकाळी तुमी म्हणटाले ओपीडी अजून सर्जरी सुरू जावंक ना मरे. माझे ऑफिस आणि डायरेक्टर ऑफ हेल्थ सर्व्हिसेस हे दोन्ही कोऑर्डिनेट करीत आसा. एक 4 ते चडांत चड 6 म्हयने हाच्या भितर ती ओटी सुरू जातली.
140 कोटी रुपया खर्च करून हे हॉस्पिटल बांदलां अशी माहिती ह्या वेळार भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी दिली. म्हापशेच्या जिल्लो हॉस्पिटला परस हें चड व्हड अशें हॉस्पिटल आसतलें अशें ह्या वेळार तांणी सांगलें. गोमेकोचे डीन दोतोर राजेश पाटीलाक ह्या हॉस्पिटलाचे नोडल ऑफिसर म्हणून नेमणूक केल्या. ते सप्तकांतल्यान 2 दीस हांगा येतले. 2027 वर्सा पयलीं मेडिकल आनी नर्सिंग कॉलेज तुयें स्थापन करतली अशी घोशणा भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी केल्ली. ह्या पेडणेचे आमदार प्रवीण आर्लेकार, मांद्रेचे आमदार जीत आरोलकार, आदले मुखेलमंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकार, गोमेकोचे डीन दोतोर राजेश पाटील तशेंच भलायकी खात्याचे अधिकारी, पेडणेचे आनी मोरजेचे नागरीक हजर आशिल्ले. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावयल्यान आयकतात. भाई अब खेती में पानी की बचत और पैसे की बचत दोनों होंगी। वो कैसे? अब नए जीएसटी में ड्रिप इरिगेशन सिस्टम पर लगभग 9,000 रुपए की बचत। वाह, लागत भी कम और फायदा ज्यादा। भाई खेती हुई और आसान और पैदावार भी बेहतर। नेक्स्ट जेन जीएसटी, बेटर एंड सिंपलर। आकाशवाणी पणजी. आतां मुखावेल्यो खबरो. पणजेंत गोवा पुस्तक महोत्सव 2026 नॅशनल बुक ट्रस्ट म्हळ्यार NBT, भारत सरकार, गोंय सरकार आनी समर्थ युवा फावंडेशन हांचे जोड पालवान आयोजीत केला. हो भव्य पुस्तक महोत्सव पणजेंतल्या भाऊसाहेब दयानंद बांदोडकर मैदानार 4 ते 8 फेब्रुवारी मेरेन नामनेच्या व्यक्तींच्या हाजिरीत जातलो. ह्या महोत्सवाचें औपचारीक उक्तावण गोंयचे मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत करतले. ह्या वेळार कला आनी संस्कृती मंत्री रमेश तवडकार, NBTचे अध्यक्ष प्राध्यापक मिलिंद सुधाकर मराठे आनी हेर मानेस्त उपस्थित आसतले. ह्या महोत्सवाची खाशेलपणां म्हळ्यार 100 परस चड प्रकाशकांचे 200 स्टॉल हांगा आसतले. इंग्लीश, कोंकणी, मराठी आनी हेर भारतीय भाशांतल्या पुस्तकांचो खजिनो वाचप्यांक मेळटलो. महोत्सवांतल्या सगळ्या पुस्तकांचेर 10% सवलत दितले. सगळ्या नागरिकांक प्रवेश फुकट आनी महोत्सवाचो वेळ सकाळीं 11 ते रातीं 8 मेरेन आसतलो. तशेंच ह्या 5 दिसांच्या महोत्सवांत साहित्य, सिनेमा, इतिहास आनी अध्यात्म हे मळावेले दिग्गज आसतले. हातूंत दिग्गज अभिनेतो आनी दिग्दर्शक सचिन पिळगांवकार, नामनेची अभिनेत्री मृणाल कुलकर्णी, साहित्य अकादमी पुरस्कार विजेते सदानंद मोरे, नामनेचे विचारवंत आचार्य प्रशांत आनी फिल्म निर्माता चंद्रप्रकाश द्विवेदी आसतले. मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत, आमदार प्रेमेंद्र शेट आनी हेर मानेस्तांनी कारापूर हांगा गोंय राज्य पाणथळ प्राधिकरणान आयोजीत केल्ल्या संवसारीक पाणथळ दिसा ह्या राज्य पावंड्यावेल्या कार्यावळीत उलोवप केलें. गोंयांत नंदा तळ्याचे रामसर थळ आनी 100 वयर पाणथळ भूंय आनी जैवविविधतायेची गिरेस्त थळां आसात, जी राज्याची सखोल पर्यावरणीय गिरेस्तकाय दाखयता. अंदूचो विशय पाणथळ वाठार आनी पारंपारीक गिन्यान, सांस्कृतीक दायजाची परब मनोवप हो आसा, जी सैमा कडेन जुळोवन घेवपाची आनी जगपाची गोंयची पुर्विल्ली बुद्धी सोबीतकायेन उजवाडाक हाडटा. गोंय सरकारान पाणथळ वाठाराचो शास्त्रीय समुदाय आधारीत संवर्धन आनी शाश्वत वापरा खातीर आपल्या दृढ वचनबद्धतेचो पुनरुच्चार केला. गोंय सरकाराची गोवा कोंकणी अकादेमी 4 फेब्रुवारीक दर वर्सा राजभास दीस म्हणून मनयता आनी ह्या दिसा निमतान वेगवेगळ्या कार्यावळींचें आयोजन करतात. अंदू 39व्या कोंकणी राजभास दिसा निमतान राज्य पावंड्यार राजभास, तरणाटो आनी गोंयचो फुडार ह्या विशयाची व्याख्यानां घडोवन हाडपाचें थारायलां. तशेंच अकादेमीच्या शणै गोंयबाब सभाघरांत 4 तारखेक सांजे 3:30 वरांचेर खाशेली कार्यावळ आयोजीत केल्या. ह्या कार्यावळीक मुखेल सोयरे म्हूण कोंकणीचे म्हालगडे आनी अखिल भारतीय कोंकणी परिशदेचे अध्यक्ष फादर मोजीज आतायत मुखेल सोयरे म्हणून हजर आसतले. तशेंच राजभास संचालनालयाचे उपसंचालक अनिल सावंत मानाचे सोयरे आसतले. ह्या कार्यावळीत राजभास, तरणाटो आनी गोंयचो फुडार ह्या विशयाचेर डॉ हनुमंत चोपडेकार हांचें खास व्याख्यान आसतलें. त्या भायर अकादेमीच्या वेगवेगळ्या येवजण्यां खाला 5 पुस्तकांचें विमोचन जातलें. हातूंत सुनील पालकार हांचें उदेंत, सुशांत लक्ष्मीकांत नायक हांचें होम मिनिस्टर, सम्राट बोरकार हांचें आय लव्ह यू, एन्थनी मिनेझीस हांचें हांव घोवाची बायल, अरुणाबा नायक हांचो म्हज्यो गोंयच्यो यादी ह्यो आसात. ह्या कार्यावळीत कोंकणी विशयांत BA आनी MA पावंड्यार सगळ्यांत चड गूण मेळयिल्ल्या विद्यार्थ्यांक अकादेमीच्या कोंकणी शिक्षणीक शिश्यवृत्ती येवजणे खाला शिश्यवृत्ती भेटवण सुवाळो जातलो. तशेंच राजभास दिसाची व्याख्यानां राजपावंड्यार खुबश्या महाविद्यालयांनी आयोजीत जातली. हातूंत पार्वतीबाई चौगुले महाविद्यालय, सरकारी महाविद्यालय सांखळी, सारस्वत महाविद्यालय म्हापशां, सरकारी महाविद्यालय केपें आनी PS महाविद्यालय फोंडें आस्पावतात. इंटरनॅशनल मास्टर राहुल संगमा हांणी वासुदेव विधेंपो उक्त्या फिडे मानांकन बुद्धीबळ सर्तींत विजेतेपद पटकायलें. पणजे वेळाचेर नोंद केला त्या प्रमाण पणजेत कमाल तापमान 34 डिग्री सेल्सियस नोंद जालां तर किमान 20.4 डिग्री सेल्सियस नोंद जालां. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट काय मुखेल खबरो. केंद्रीय अर्थसंकल्प हो मानव केंद्रीत आसा आनी पथदर्शी सुदारणा सयत भारताची बुनयाद घटमूट करता अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हळां. केंद्रीय अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन हांणी सुदारणा आदारीत आनी लोकप्रधान असो विकसीत भारत अर्थसंकल्प सादर केला अशें मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. तुयें हॉस्पिटलाचे नव्या वास्तूचे उक्तावण आयज जालें.
पणजेत गोवा पुस्तक महोत्सव 2026 4 ते 8 फेब्रुवारी मेरेन नामनेच्या व्यक्तींच्या हाजेरीत जातलो. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो प्रादेशीक खबरो ऐकात फाल्यां सकाळच्या 7:25 नमस्कार.